देशाचो प्रधानमंत्री आमच्या फातोर्डा मतदारसंघात येवन 6 फेब्रुवारी 2024 म्हळ्यार ह्याच वर्सा ताणें भाशण दिल्लें की हें वर्स गोंयकारां खातीर एक म्हत्वाचें वर्स, अ व्हेरी इम्पॉर्टंट इयर फॉर द स्टेट ऑफ गोवा, बिकॉज सेंट फ्रांसीस झेवियर, पॉप्युलरली नोन एज गोंयचो सायब, ताजे रॅलिक्स, सॅक्रेड रॅलिक्स ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर are going to have an exposition this year, and that is why it is an important year for the Goans. हातून दोन वस्तू तांणी सांगल्यो की एक म्हणटा तें सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हणटा तो गोंयचो सायब म्हणून तो मानता, आनी दुसरें की ताजें एक्सपोजिशन जें हे वर्सा जावपाचें आहा तें एक्सपोजिशन ताजो सरकार पूर्ण ताका पाठिंबो दिता, सपोर्ट करता. आनी एक ताणें अशें म्हणलें की सेंट फ्रांसीस झेवियर, पॉप्युलरली नोन एज गोंयचो सायब, इज अ सिंबॉल ऑफ पीस अँड कोहेजिवनेस. आतां पीस अँड कोहेजिवनेस म्हणजे गोंयांत आमी सदांच पळयलां, आनी हे पीस अँड कोहेजिवनेस तोडपा खातीर थोडे लोक आपलें कितें उलयतात, कितें भाशणां दितात, आनी ही भाशणां आतां ह्या दिसांनी येवपाक लागल्या. हातून गोंयकार जे गोंयचे सायबाक मानतात, सगळे धर्माचे गोंयकार, हांचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्ले आहा. म्हजो सरकाराक एकूच प्रश्न आहा की सरकाराचे सेंटिमेंट हर्ट जाले हो ना, सो सरकाराक हे विशयाचेर सेंटिमेंट आसा तरी, आनी आसा जाल्यार तांचे हर्ट जाले, आनी जाले जाल्यार ते कितें करतात ताचेर, हो म्हजो प्रश्न आहा. कित्याक खूब पॉलिटिशियन जे BJPक सपोर्ट करतात, जे BJPन आसात, वो BJPचे सरकाराक पाठिंबो दितात, आनी सांगिल्लें आहा की आमी पुलीस कंप्लेन करतले, वो एक्शन जावची, आनी कितें जावचें हें तें म्हणून. ते वचून मुखेलमंत्र्याक मेळून एक्शन कित्याक घेना? दुसरे अशे जेन्ना इन्सिडंट जाल्ले तेन्ना सरकाराचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्ले आनी सरकारान एक्शन घेतिल्ली, त्या भशेन एक्शन आतां कित्याक जायना, हो प्रश्न आहा. हो म्हजो एकूच प्रश्न सरकाराक की सरकार प्रधानमंत्र्याचो आतां अपमान करूंक सोदता काय कितें? ओस प्रधानमंत्र्यान जें कितें उलयल्लें तें फक्त गोंयकारांक कानान घालपाक उलयल्लें, इलेसांवाक मतां जाय म्हणून उलयल्लें? दोन प्रश्न आहात, आनी हे प्रश्न म्हाका दिसता सरकारूच उत्तर दिवंक शकता, मुख्यमंत्री उत्तर दिवंक शकता, आनी एक्शन जर जाली ताजे कडच्यान जाल्यार अशें आमकां गोंयकारांक दिसतलें की सरकार हें पीस आनी कोहेजिवनेस म्हणटा तें प्रधानमंत्र्याचेंच उतर हें गोंयांत जिते दवरूंक सोदता, नाजाल्यार सरकारूच इंटेन्शनली ह्यो सगळ्यो दुडूगूस घालूंक सोदता. हें आमचें रिलिजियस टॉलरन्स आहा, रिलिजियस हार्मनी जी आहा, जी डिस्टर्ब करूंक सोदता. कित्याक एक पॉप्युलर मुवमेंट गोंयांत तयार जाल्लो आहा की गोंय जें सरकारान विकूंक काडलां तें ताजे विरोधान जो मुवमेंट एक इमर्ज जाता, तो मुवमेंट डिरेल करून लोकांचें एटेन्शन डायवर्ट करपा खातीर सरकारान हें सुरवात केल्लें आहा, आनीक हे मनशाक उलोवपाक सरकारानूच लायिल्लें आहा हें सिद्ध जाता. देशाचो प्रधानमंत्री आमच्या फातोर्डा मतदारसंघात येवन 6 फेब्रुवारी 2024 म्हळ्यार ह्याच वर्सा ताणें भाशण दिल्लें की हें वर्स गोंयकारां खातीर एक म्हत्वाचें वर्स, अ व्हेरी इम्पॉर्टंट इयर फॉर द स्टेट ऑफ गोवा, बिकॉज सेंट फ्रांसीस झेवियर, पॉप्युलरली नोन एज गोंयचो सायब, ताजे रॅलिक्स, सॅक्रेड रॅलिक्स ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर are going to have an exposition this year, and that is why it is an important year for the Goans. हातून दोन वस्तू तांणी सांगल्यो की एक म्हणटा तें सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हणटा तो गोंयचो सायब म्हणून तो मानता, आनी दुसरें की ताजें एक्सपोजिशन जें हे वर्सा जावपाचें आहा तें एक्सपोजिशन ताजो सरकार पूर्ण ताका पाठिंबो दिता, सपोर्ट करता. आनी एक ताणें अशें म्हणलें की सेंट फ्रांसीस झेवियर, पॉप्युलरली नोन एज गोंयचो सायब, इज अ सिंबॉल ऑफ पीस अँड कोहेजिवनेस. आतां पीस अँड कोहेजिवनेस म्हणजे गोंयांत आमी सदांच पळयलां, आनी हे पीस अँड कोहेजिवनेस तोडपा खातीर थोडे लोक आपलें कितें उलयतात, कितें भाशणां दितात, आनी ही भाशणां आतां ह्या दिसांनी येवपाक लागल्या. हातून गोंयकार जे गोंयचे सायबाक मानतात, सगळे धर्माचे गोंयकार, हांचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्ले आहा. म्हजो सरकाराक एकूच प्रश्न आहा की सरकाराचे सेंटिमेंट हर्ट जाले हो ना, सो सरकाराक हे विशयाचेर सेंटिमेंट आसा तरी,
आनी आसा जाल्यार तांचे हर्ट जाले आनी जाले जाल्यार ते कितें करतात ताचेर हो म्हजो प्रश्न आहा. कित्याक खूब पॉलिटिशियन जे BJPक सपोर्ट करतात, जे BJPन आसात वो BJPचे सरकाराक पाठिंबो दितात आनी सांगिल्लें आहा की आमी पुलीस कंप्लेंट करतले, वो एक्शन जावची आनी कितें जावचें हें तें म्हणून. ते वचून मुखेलमंत्र्याक मेळून एक्शन कित्याक घेना? वो दुसरे अशे जेन्ना इन्सिडंट जाल्ले तेन्ना सरकाराचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्ले आनी सरकारान एक्शन घेतिल्ली. त्या भशेन एक्शन आतां कित्याक जायना हो प्रश्न आहा. हो म्हजो एकूच प्रश्न सरकाराक की सरकार प्रधानमंत्र्याचो आतां अपमान करूंक सोदता काय कितें? ओस प्रधानमंत्र्यान जें कितें उलयल्लें तें फक्त गोंयकारांक कानान घालपाक उलयल्लें, इलेसांवाक मतां जाय म्हणून उलयल्लें. दोन प्रश्न आहात आनी हे प्रश्न म्हाका दिसता सरकारूच उत्तर दिवंक शकता, मुख्यमंत्री उत्तर दिवंक शकता आनी एक्शन जर जाली ताजे कडच्यान जाल्यार अशें आमकां गोंयकारांक दिसतलें की सरकार हें पीस आनी कोहेसिवनेस म्हणटा तें प्रधानमंत्र्याचेंच उतर हें गोंयांत जितें दवरूंक सोदता. नाजाल्यार सरकारूच इंटेन्शनली ह्यो सगळ्यो दुडूगूस